भाग्यवान कुर्साचे गुरुवे निवार आमच्या देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मरे एक बरी खबर हाडली आणि पवित्र आत्म्यावर भीती गर्भेस झाली. नमान मरिये कुरपेंबरले सोमे तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. अबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे म्हज्या थंय जावं. नमान मरिये कुरपेंबरले सोमे तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आणि देवाचो पूत मनीस जालो आणि आमच्या मदेशी येलो. नमान मरिये कुरपेंबरले सोमे तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवती देवाचे माये आम्हा पसत विनंती कर ख्रिस्ताच्या पासण्याक आम्ही पावस जावच्या खातीर प्रार्थुया. ये सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्या वरवी तुझ्या पुतान ख्रिस्तान मनुष्यपण घेतले आम्ही जाणा जाल्या. ताच्या कष्टांनी कुर्सावरवी जीवनपणाच्या आनंदाक आम्ही पावसे. तुझी कृपा आमच्या अंतस्करणी वोत म्हण मागता त्याच ख्रिस्त आमच्या सोम्या मरिफात आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीचे देन म्हाका दिलाय. तुझे तबेन म्हजी मोत उजवाडाय म्हाका राख सांबाळ चलय आमेन. आमचे बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं. तुझे राज आमकां येवं. तुझी खुशी सर्गात जाता तशी संसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षितां तशी आमची पातकां बकस आनी आमकां ताळ्या पडत दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये कुरपेंबरले सोमे तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आम्हा बापया खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक आमेन. Isaiah chapter 49 verse 16. पळे हांवें तुझे नाव म्हज्या हाताच्या ताळटाचेर बरयला. तुझे वणटी सदांच म्हज्या दोळ्या मुखार आसा. पळे हांवें तुझे नाव म्हज्या हाताच्या ताळटाचेर हांवें बरयला. Jeremiah chapter 1 verse 5. तुझ्या आवयच्या गर्भांत आसतना तुझ्या विशीं हांव जाणा आसलो थंयतान हांवें तुका वेंचून काडला. हो सकाळचो वेळ आमचें नाव त्या सोम्याच्या हाताच्या ताळटाचेर कांतयिल्लें आसा, बरयिल्लें आसा. ताच्या दोळ्या मुखार आमी मोलादीक जाल्लीं आसा. परतून देवाचें उतर म्हणटा Isaiah 49 verse 15. एक स्त्री आपल्या दुधाच्या बाळा विसरात गाय, आपल्या कुशवीच्या भुरग्यांक ती दया करची ना गाय. पण ती पर्यंत विसरात जाल्यार री हांव तुका विसरचो ना, हांव तुका विसरचो ना. ह्या सकाळच्या देवाचें उतर म्हणटा सगळीं तुका सांडूंक फुरो, सगळ्यांनी तुका सोडला जावं फुरो. कालच्या दिसा कोणें तुका आदार दिता विश्वासघात केला जावं फुरो. आयचो दीस हांव तुज्या सांगाता आसा. आयचो दीस त्या सोम्याचेर आमी समर्पीत करून मागया. कित्याक कोणेंय सांडल्यारी तो आमकां सांडचो ना, कोणेंय सोडल्यारी तो आमकां सोडचो ना. कोणें आमकां विश्वासघात केल्यार री तो आमकां विश्वासघात करचो ना. त्या खातीर तो दयाळ आनी काकुळदार देव. तो आमचो मोग करता, तो आमच्या लागीं आसा. आमच्या पातका प्रमाणे आमच्या लागीं वेव्हार तो करिना. आज आमी ताचेर नासल्यार री तो आमच्या लागीं आसा, आमच्या सांगात आसा. आमच्या थंय ताची नदर दीस आनी रात लायलेली आसा. तसल्या सोम्याक ह्या सकाळच्या वेळार अर्घा दिवन गितां गायून आमी स्तुती करया, वाकणया, वंदुया, नमस्कार कर म्हणया वेळार. संसार तुका सांडी तरी हांव सांडचो तुका. आशीर्वाद मनीस तुका
करिताना तरी अनंतुनई म्हाका हो संसार तुका सांडितरी कोणाही सांडल्यार तूं आमकां हांव सांसोना तुका तूं आमकां राखतलो जावन तूं आमकां सांबाळटलो जावन तूं आमच्या सांगात आसतलो धनी जावन आसा एक आवय आपल्या बाळाक विसरात गाय आवयची कुशीन आसतना तुवें आमकां विसरून काडला हांवें तुका विसला हाताचेल्या म्हज्या तुजें नांव लिखलां नांव तुजें लिखलां आपल्या सण एकल्याचें नांव तुज्या हाताच्या आवयची कुशीन आसतना तुका सामर्थ हगळा महिमा विसला हाताचेल्या म्हज्या तुजें नांव लिखलां नांव तुजें लिखलां हो संसार तुका सांडितरी सकाळच्या त्या सुमेच्या उतराचेर भरवसो दवरया हो संसार आमकां सांडितरी तो जेजू आमकां सांडचो ना सोडचो ना तो विश्वासी जावन आसा करिताना तरी अनंतुनई म्हाका प्रत्येक तरा म्हज्या मोगाचेनो या सकाळच्या वेळार तेच कीर्तन आमी सांगाताळ वाचच्या म्हज्या मोगाचेनो साम चॅप्टर 34 वर्ड 7 डावन 22 पर्यंत सांगाता म्हणया सकाळच्या सांगाता म्हणया हे कीर्तन 3 दीस पर्यंत आमी सांगाता म्हणया सांगाता कित्याक म्हणल्यार आज देवाच्या उतरांत आमकां चड चड सकत लागतली म्हणया आमी सर्वेस्परान भियेतल्या ताचो दूत वेडो घालता आनी तांकां सोडयता साका आनी पळया सर्वेस्पर कितलो बरो ताका शरण येता ती सुभागी सर्वेस्पराच्या भक्तांनो ताका भियोन चला ताका भियोन चलतल्यांक कांयच उणेना गुरेस्त दुबळे जातात आनी भुकेतात पण सर्वेस्परा सोदतल्यांक कांयच उणेना येया म्हज्या भुरग्यांनो म्हजें आयका सर्वेस्पराची बिरान हांव तुमकां शिकयता कोण तो मनीस जो जिवीत आशेता आनी सुख संतोषाचे दीस अत्रेकता तुजी जीब वायटांतल्यान पयस दवर तुजे वोंट फोट उलयना जावं वायटाक पाट कर बरें तें कर शांती सोद आनी तिचो पाटलाव कर सर्वेस्पराचे दोळे नितीवंताचेर आसात ताचे कान ताची बोब आयकता पण सर्वेस्पराचे मुखामोल खोट्या विरोध आसा ताचो विगडास प्रत्वे वयलो तो पुसून काडटा नितीवान मनुष्य उलो मारतात सर्वेस्पर तांचे आयकता सगळ्या तांच्या आकांतांतली तांकां निवारता धैर्य सांडलेल्यांक सर्वेस्पर लागीं आसा खंदीन बुडलेल्यांक तो निवारता नितीवान मनशाचेर येता ते कश्ट जायते आसात पण त्या सगळ्यांतलो सर्वेस्पर ताका निवारता सगळी ताची हाडां तो राखता तांतले एक पर्यंत मोडून वेचे ना खोट्या मनशाक ताचे खोटेपण मरण हाडटा नितीवान मनशाचो द्वेश करतल्यांक ख्यास्त भोगूंक मेळटली आपल्या सेवकाचो जीव सर्वेस्पर सोडयता ताका शरण येतल्यांक ख्यास्त भोगूंक मेळची ना आपल्या सेवकाचो जीव सर्वेस्पर सोडयता आपल्या मोगाच्यान तसो देव राखता सांबाळटा तसल्या देवाच्या हातांत आमचे जिवीत आज आमी समर्पित करया आनी त्या सुम्याक आराधन करया विशेष रितीन 4 टेस्टमनी आस्वत्र आमी घालतले कित्याक म्हणल्यार जायते टेस्टमनी आसा जायते लोक म्हणटात की ब्रदर आमची टेस्टमनी केदाळा आमची टेस्टमनी केदाळा त्या खातीर इल्लेशे एडजस्ट करया आमी अपूर्वाचे 4 टेस्ट आयकव्या कित्याक जेजू आमच्या जिवितान कशे अद्भुत करता आनी जावं त्या सुम्याक अर्का होगळाप स्तुती. प्रेज द लॉर्ड. म्हजें नांव फ्रॅनी फर्नांडीस. हांव मांगलोची. हांव म्हज्या पुताची टेस्टमनी दिवंक आशेतां. म्हजो पूत 6 म्हयन्यांतान बारीक आसलो. ताका काम करूंक जावं नासलें आनी मुस्तूताची ताका पिडा आसली. देखून आमी डिवायन मर्सी रिट्रीट सेंटरांक प्रेयर रिक्वेस्ट धाडलें
तो इल्लो इल्लो बरो जावन नासलो पूण कंप्लीट ताका भलायकी मेळच्या खातीर आमी मागून आसले हांव त्या वेळार म्हज्या फ्रेंडान युकरिस्टीक मिरेकल्साचें लिंक म्हाका फॉर्वर्ड केलें आनी आमी सक्रमेंता मुखार मागूंक सुरू केलें 3 दीस जाल्या मागल्या उपरांत 3rd डे जेजून म्हज्या पुताक आमच्या पुताक भलायकी इल्ली बरी जावंक कृपा दिली आनी ताका जॉयन जावंक इल्लें स्ट्रेंथ मेळ्ळें 6 म्हयने उपरांत तो आतां 1 हफ्त्यान काम करूंक आसा आमकां दिल्ल्या सर उपकारांक जेजूक आमी थँक्यू म्हणटा प्रेज यू जेजस थँक्यू जेजस आमी थँक्यू म्हणटा सर पाद्रपांक ब्रदर प्रकाश आनी टिमाक आमचे खातीर मागिल्ल्याक आमी काळजांतल्यान देव खूब बरें करूं म्हणटा आनी देवाची सर्व आशिर्वादां तांकां मागता थँक्यू. हांव जेसिंता डिसोजा बंडवळच्या ओमजुर्तान उलयतां. ऑगस्टाच्या 20 तारखेर म्हज्या न्हवऱ्याक रातीं जेवताना हाडाचो कुडको ताळ्यान शिरकोवन उस्वास काडूंक कश्ट जाल्ल्यान आमी ताका हॉस्पिटलाक एडमीट केलें. एक्सरे करतना तो पीस फूड पायपान शिरकला म्हूण कळ्ळें. हांवें ब्रदर प्रकाशाक कॉल करून मागूंक सांगलें. तांणी जेरेमिया 33:6 देवाचें उतर दिलें. तशेंच साबारा कडेन आमी मागूंक सांगलें. दुसऱ्या दिसा सकाळीं एंडोस्कोपी करून तो पीस काडलो. डॉक्टरान सांगलें तो कुडको इल्लोसो डीप गेल्लो जाल्यार फूड पायपू पिंजतो आसलो म्हूण. ह्या व्हड अनवरांतले राखून व्हेल्ल्या धन्या देवाक आमी काळजांत तावन अर्गां दिता. तशेंच म्हाका उजव्या कुशीचो बावळो आनी घुमटी दूख आसली. म्हाका काम करूंक कश्ट जाताले. हांव 7 to 8 इंटरसेसरी प्रेयर पळोवन आसली. ते जाल्यार ब्रदर प्रकाशान एकल्याची स्पॉन्डिलायटीस गूण जाला म्हणलें. त्या दिसा सावन म्हजी दूख मस्त उणें जाल्या. म्हजी दूख उणें केल्या धन्या देवाक हांव अर्गां दिता. तशेंच आमचे खातीर मागिल्ल्या ब्रदर प्रकाश आनी टिमाक काळजांत हांव देव बरें करूं म्हणटा. तांचेर आनी तांच्या टिमाचेर देवाची धाराळ आशिर्वादां मागता. प्रेज द लॉर्ड. थँक्यू जिजस. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. हांव लविना मँगलोरतावन. हांव फाटल्या 1.5 म्हयन्यांतावन ब्रदर प्रकाशाचे प्रेयर आयकून आसा. काल संजेर हांव गार्डनाचें काम करतना म्हजो चेरको 5 वर्सांचो ताच्या दोळ्यांक बडी लागली आनी दोळ्यांची आस्ती मस्त सुजिल्ली आनी दोळो तांबडो आसलो आनी ताका मस्त दूख आसली. हांवें चेरक्याक दोळ्यांक नाल्लाचें तेल सारोवन न्हिदयलें आनी किर्तन 91 कंटिन्यूस 4 टायम्स म्हळें. हांवें सदांच 3 वरांचें मागणें सांजेर म्हज्या भुरग्यां सवें 7 वरां आयकुचें आनी 3 वरांचें मागणें आनी आराधन आयकलें आनी हर एक बायबलांतले वर्ड्स बरें करून रिपीट केले सांगलें हांवें आनी मागण्यान बरें करून पात घेतलो. आमचें मागणें जाता आसतना चेरको उठलो आनी ताका कांय जायनातलें बरी उठोन खेळोंक लागलो. ताच्या दोळ्यांच्या आस्ताची सूज इल्ली देंवल्ली आनी दोळे तांबडे नातले. म्हज्या चेरक्याक बरें केल्ल्या जेजूक हांव अर्गां दितां. आमकां सदांच देवाच्या उतरांची गुडायून समजुनी दिवच्या ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या टिमाक देव आशिर्वादांनी बरो म्हूण मागता. थँक्यू जिजस. प्रेज यू जिजस. हालेलुया. म्हजें नांव प्रिया. हांव मोगारनाटावन उलयतां. हांव म्हज्या घोवाची टेस्टमनी दिवंक आशेतां. म्हज्या घोवाक 7 म्हयन्यांतावन काम नातलें. तवळ म्हज्या बायन मागण्याचें लिंक धाडलें. ती आमचे खातीर सदांच मागून आसली आनी तिणें ब्रदर प्रकाशाक कॉल केल्लें म्हज्या घोवा खातीर मागूंक. ब्रदर प्रकाशान इजाइया 45 दुसरें वाक्य रिपीट करूंक सांगलें आनी आमी सदां कुटुंबा सांगाता रिपीट करन आसले. ताका बरें काम मेळ्ळें आनी लोनार रिक्षा काडल्या. आतां तो खुशेर आसा. ब्रदर प्रकाशाक आनी ताच्या टिमाक देव बरें करूं म्हणटा. थँक्यू जिजस. प्रेज यू जिजस. हालेलुया हालेलुया. म्हज्या मोगाचें आमी बापुरबायची 4 टेस्टमनी आसवादार आयकले. आज आमी मोठो नियाळ आज आमी करया. मॅथ्यू चॅप्टर 25 वर्स 1 to 13 मदलो विशय आमी घेवया. ताच्या पयले वाचया कालचे शिकोवन आमी थोडी कंटिन्यू करया. साम चॅप्टर 25 वर्स 5 तुज्या सदाच्या मार्गा वयल्यान म्हाका चलय. तुजी जाणवाय म्हाका शिकय. कित्याक तूं म्हज्या तारणचो देव. तुजेर हांव सदां काल बरवसता. सांगाता म्हणया आमी. तुज्या सदाच्या मार्गा वयल्यान म्हाका चलय. तुजी जाणवाय म्हाका शिकय. कित्याक तूं म्हज्या तारणचो देव. तुजेर हांव सदां काल बरवसता. तुज्या सदाच्या मार्गा वयल्यान म्हाका चलय.
तुझी जाणवाय म्हाका शिकय, कित्याक तू म्हज्या तारणचो देव, तुजेर हांव सदांकाल भरवसता. आज तू म्हज्या तारणचो देव, तुजेर सदांकाल आज हांव भरवसता. कित्याक तुज्या सताच्या मार्गा वयल्यान म्हाका चलय. कित्याक काल सताच्या विशयान आमी आयकल्या, सताचे उतार आमी उबान धरूंक जाय. हांगा पळया जेजू म्हणटा की हांगा तो दीस येतना देवाचे राज हे परी म्हणयेत 10 देडयो आपल्या दिवे घेवन होरेताक मेळून गेल्यो. तांचे पैकी 5 बूद नातलेल्यो आनी हेर 5 बुदवंत. बूद नातलेल्या 5 आपले बगलेक दिवे घेतले, पूण तेली घेतले. पूण बूद आसल्यानी बूद नातल्यानी कितें केले, खाली दिवे घेवन गेले. तुम्ही आयकले स्टोरी, मस्त पुटी आयकला, जायते पुटी आयकला. और एका शुभ अर्थान आमी आयकूनच आसा म्हज्या मगजन. आज आमी मोठो नियाळ करयाच्या वयर हे बरें घरा वाचचे आमी आनी मोठो नियाळ करया. जेजू बापूर भायर म्हणटा, कित्याक म्हणल्यार हांगा पळया मॅथ्यू चॅप्टर 24 वर्स 42. देखून तुम्ही जागृत रावा. कितें करा, जागृत रावा. सताचे उतार सदांच आयकया. ते उतार जिरोवन दवरा. ते उतार तुमच्या काळजांत रिगोवन दी. त्या उतरा प्रमाण मात्र चला. कित्याक म्हणल्यार आज म्हणटा देखून तुम्ही जागृत रावा. तुम्ही बूद आसल्या बरी जियेया. कित्याक बूद आसल्या 5 देडयांनी कितें केले, दिवे घेतले, तेली घेतले. केदां दिवे पालवात, मागीर तेल ना जाल्यार आमी मध्यान रातीर केन्ना तेल हाडूंक वेता आसतना होरेत आयल्लो वयत जाल्यार आमचे दिवे जळनातले वयत जाल्यार होरेताक आमकां मुखार व्हरूंक आमकां जावचें ना. आनी फावो तो पाग आमकां मेळचो ना. फावो ते जे कितें थारायल्ले ते आमकां मेळचें ना. त्या खातीर ताणें बूद आसतना कितें केलें, दिवे घेतले, वचन जाल्यार व्हडना आनी तेलाचे कॅनी तांणी तांच्या हातान घेतले. हालेलुया, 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 हालेलुया. तुज्या मगाच्यानो फाटल्या दिसांनी लॉकडावन सुरू जालें. म्हाका दिसता सागे हांव त्याच मोमेंटार मार्च 19, 2020 हांव गांवांत येवच्या पयलीं आमचे बऱ्या रितीन बॉम्बे हर एक रितीऱ्यो मागणे सो अपूर्वायन चलो नासले. आनी त्या वेळार जायते लोकांनी म्हाका सांगलें आसा, ब्रदर आमी ह्या पोटी आमी बरे प्लॅन केला, अपूर्वायचे प्लॅन केला. आमी दुबय भोंवंक वचूंक जाय, थंय वचूंक जाय, हांगा वचूंक जाय. जायत्या कितल्या लोकांनी शेअर करतना बरे अपूर्वायन उलोवन आसले. म्हज्या मगजच्यान आमचे प्लॅन ते देवाचे प्लॅन वेगळे असले. आज तीच फॅमिली म्हणटात की म्हाका ब्रदर देवाची मांडावळ किती वरती जावन आसा. आमी 15 डेजाक दुबय वेचर आसता ब्रदर. आनी मागण्याची मनशां म्हणटा इतले ग्रोथर नातली जाल्यार आज म्हणटात ती ब्रदर सगळो बायबल ह्या 2 वर्सांनी ह्या 1.5 लॉकडावन सुरू जालें. 20 तारखेर लॉकडावन सुरू जालें. 21 तारखेर त्या दिसा आज पर्यंत सगळो बायबल वचून आमी क्लियर करून सोडला. मात्र न्हय की इतलो आमचो भावार्थ घट जाला की आमच्या जिवितान कश्ट आसले ब्रदर. आमच्या जिवितान एका फॅमिलीन म्हाका सांगलें भावापूर्वायचे उड आसा आमचे कंटिन्यू आमच्या मागण्या आयकून आसा. ह्या सकाळीच्या वेळार ती आसा दनपराचे ती कुटाम आसा. ती म्हणटाली की ब्रदर आमकां सुमार एक 16 lakhs मेळोंक आसले फर्स्ट ऑफ ऑल. आनीक आमचे घर एका प्रॉब्लमांत आसलें. ह्या दोनी समस्येन आमी आसले हांव जाल्यार हे समस्ये सोड आमी चिंतले की 15 डेज भायर आमी भोंवंक या म्हणून. चूक ना, रायट. तांचे मत आमी हांव तातूंत कांय म्हणना. तांचो भावार्थ विशयान तुमकां हांव सांगता इतलेंच. म्हज्या मगजच्यान जेन्ना लॉकडावन जालें ती म्हणूंक लागली की आमी निराश जाल्या, आमी निराश जाल्या. कितल्या टायम ता प्लॅन केल्ले, एक प्लॅन आमचे सक्सेस जावचे नासले. हे लॉकडावन तरी पुरा लॉस जाले आनी निराश जाले तांकां. जेन्ना मागणे मेळोंक सुरू जाले ऑगस्टांत हांव त्या पयले ल्हानसो व्हिडिओ घालतलो. ऑगस्टांत मागणे मेळोंक सुरू जाले. ती बायबल उचूंक सुरू केलें तांणी. बायबलांत वाचून आतां म्हज्या मोगाच्यान इतले वाडोवंक सुरू जाल्यात की ती म्हणटात की आमचे पयशे ब्रदर 75% आमचे पयशे मेळ्ळे. जे घर ह्या खंयचे प्रॉब्लेम सांपडले ते घर आमकां पाटी मेळ्ळे. देवान दिसान दीस आमच्या जिवितान मिलाग्री केला. त्या खातीर म्हज्या मोगाच्यान आमची मांडावळ ती देवाची मांडावळ न्हय,
म्हज्या हर एक वेळा देवाची मांडावळ कितें म्हण आमी समजून घेवंक जाय. पळया आज ती म्हणटात की ब्रदर ज्या दिसा लॉकडाऊन जाल्ल्या द्वारे आमी बाबार्थान घट जाल्या. जेजू एवकरिस्तांतल्या जेजूक पूर्ण रिती वळखोंक सुरू केलें आमी. त्या खातीर म्हज्या सदांचे उतार आमच्या जिवितांत सदांच सुबार दवरूंक जाय. येद कितलेय संकश्टांत आज तांकां मात्र न्ही आमच्या जिवितांत पळय फाटल्या दिसांनी ह्या लॉकडावनाद्वारे कितलोय लोक बाबार्थान घट जालो आमी. आज सदांचे उतार आमच्या काळजान मनांत रिगला. आज जेजू म्हणटा परतून एक फावटी आमकां देखून तुमी जागृत रावा. खंयच्या दिसा तुमचो धनी येतलो म्हण तुमी नेणात उगडास दवरा. चोर अमक्याच वेळार येतलो म्हण घरचो धनी जाणा आसलो जाल्यार तो खंडी जागो रावतो आनी आपले घर वोडन नागोवन तो सोडचो ना. देखून तुमी आयते रावा कित्याक तुमी चिंतनांतल्या घडये मनशापूत येतालो. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. हालेलुया. बरोबर म्हणटा म्हज्या मगचनो प्रत्येक 10 देडयेंत 5 बूद आसली 5 बूद नासली. कित्याक तांणी सिर्फ दिवे घेवन आयले आनी प्रत्येक तरान दिवे जळले जळले जळले. होऱ्या येवच्या 5 मिनटां पयले ते दिवे लो लो बावोंक सुरू जाले. म्हळ्यार तेल उणें जालें डिम्म जावंक सुरू जालें. तांकां कळ्ळें आतां आमचे दिवे आतां पालवातात. क्विकले विचारले बूद आसल्या लागी तुमी तेल आमकां आयले दिया. बूद आसली म्हळ्यार ना. कित्याक म्हळ्यार पळय आमचे तेल आसा सकाळी पर्यंत तुका दिल्ले वय जाल्यार 3 वर आमचे तेल मुक्त जातले. मागीर तुमकांय तेल ना आमकांय तेल ना. आमी सगळे काळोखान रावचें पडटा. तेन्ना कितें केलें ही तेल हाडूंक गेली विकत्याल्या लागी. तितल्या भितर होरेत आयलो भितर रिगलो 5 जडी तांच्या सांगाता गेल्यो. मागीर दार क्लोज जालें. म्हज्या मगचनो आमच्या जिवितांत आज सत आमकां सुटका दिता. सताचे उतार मानून घेवया. सताच्या धन्या लागीं आमच्या सडवंदरा लागीं आमची जिवीत सदांच आमी समर्पित कर मागया. कित्याक आमी बूद आसल्या बरी जिवंक जाय. संवसाराचे काल्पनीक काणी येते आमच्या ध्यान मन दिवंक नसो. आमकां रचलो धनी आमकां सांबाळलो सुमी आमच्या सांगात आसतलो. आवयच्या कुसप्यांत हांवन आमकां विसरून काडलो. कोणेय सांडल्यार तो आमकां सांडचो ना म्हणून प्रॉमिस केलो धनी आमच्या सांगात आसता आसतना कोणी म्हणटा बूद नातल्या बरी आमकां उलयता जाल्यार खंयचे काणये विशयांत स्टोरी विशयांत नेगेटिव्ह थिंकींग जायत आसतना फेल असल्या काणयेचे ध्यान दिनाकात. आज ध्यान दिवया. जिविताचे उतार आमच्या मोतीन आमच्या काळजान आमच्या जिवितांत रिगोवन दी. त्या उतरान सकत आसा. ते उतार पळया म्हज्या मगचनो लाजरस जीव केले. ते उतार पळया म्हज्या मगचनो 38 वर्सां ताळ्या देगन आसतांक ते उठयले. तेच उतार आज ह्या बायबलांत आसा. ह्या उतराचेर पात येवया. आमचे सगळे जिवीत ह्या बायबलां होंदोवन आसा. त्यो बिजनेस करीचे की ना गी एग्जाम बरयची की खंय वचाचे की बे आसा की गांवचुणी आसा की पिडा आसा की अस्कत्य आसा की दूख आसा की सगळ्या हाका उतार ह्या देवाच्या उतरांत तसा. गांवचे लागा बियानाक म्हणटा की आयजाय 41:10 बियानाक हांव तुजो देव तुवें सांगाता आसा. हांव तो उदार करते पावयता. आज असले उतार वाचया आनी ते उतरां परमनेंट चलया. कश्ट इम्पॉर्टंट न्ही. आमी आज बावडतो उतार जागोवन दवरले वयर जाला ते कश्ट आमकां मारल्यार ते कश्ट आमच्या भितर रिगोवंक जायना. त्या खातीर सदांच हे उतार रिपीट करया. ह्या उतराचें ध्यान दवरया. बूद आसल्या बरी आमी सदांच तयार रावया. न्हय की वायटाक जिवन बेबदेपणाक वळख जावन पातकाच्या सांगल्या वळख जावन आमी बूद नातल्या बरी जिवचे न्हय. बूद आसल्या बरी सदांच आमी तयार रावया. पवित्रपणान जिवया. त्या सुमेचे नदर लावन रावया. कित्याक की आमकां कळीत आसा आमचे जिवीत कश्ट दूख इराण बेजार अडकळ येतलीच. तेन्ना सुमेचे तूं अखंड बावडता आसतो वयर जाला तुका जेद्दे व्हडले कश्ट तुका येवन मारल्यार त्या आपटोन पाटी वेतले तुज्या भितर एंटर जावचे ना. कित्याक तुज्या भितर जफानेचे 3:17 जायत दितलो झुजारी तुज्या भितर आसा. त्या खातीर जायत दितलो झुजारे आज काळजान स्वीकार कर आनी तोच तुका जैत लाभयतलो. आमेन. एक घडी भर आमचे दोळे धांपया. त्या सुमयाचेर आमचे दिश्ट आमी कांचोवया. त्या सुमयाचेर आमचे जिवीत आमी समर्पित करया. आवय बापाय आमकां सांडल्यारी इश्टांनी फ्रेंड्सांनी आमकां सांडल्यारी कोणीय सांडूनी जायत दितलो झुजारी ह्या सकाळच्या वेळार म्हज्या काळजान म्हज्या मनान म्हज्या जिवितान आसा. त्या जायते झुजाऱ्याक
आम्ही अर्घा दिवया वाकणया आणि म्हणया सोम्या तू मुझे थंय आसाय तू मुझ्या भितर आसाय हांव तुका आराधन करता हांव तुका वाकणटा हांव तुका निर्वासता नित्य बळाक आपल्या वय सोम्या आवय सांडी तरी हांव तुका सांडसो ना परत आपले म्हणया आमी सांडीत हवा आपल्या नेट्या दुधाच्या बाळाक आवय सोडी जाल्यारी सांडीत जाल्यारी हांव तुका आयचे सांडसो ना सोडसो ना हांव तुज्या सांगात आसा हांव तुका आदार दिता हांव तुका बळ दिता हांव तो खुरपा लाभयता हांव तुजो देव सोमन आसा आमकां राग आनी सांबाळ म्हणून तुज्या लागीं परतून मागता प्रेज द लॉर्ड म्हज्या मोगाचें आज शुक्राराचो दीस जावन आसा कालच्या कितल्या लोकांनी उपास करून मागणें केला 3 वरां आज परतो दुसरो उपास जावन आसा आमी प्रत्येक तरां सगळ्या संवसारा खातीर मागोंक हे 4 दीस थारायला त्या दळा आमचे प्रॉब्लेम्स आसा तांतू सांगाता म्हणल्यार हेरां खातीर मागचे म्हळ्यार म्हजे तुजे जण एकल्याचे प्रॉब्लेम सांगाता घेवन मागचे 3 ते 4 सांगाता मेळोन आज जायत्या बाबडे लिंक धाडा आनी जॉयन जाया मागया आमी जण एकल्या तर मागया आमी हर एक जाणवायेची भुरगीं जावया बुध आसली भुरगीं जावया त्या सुम्या सांगाता एका मनाची जावन रावया आमी सदांच त्या सुम्याचे एकवटपणान जियोवया गावचें नाका भिरांत धरचें नाका आयच्या दिसा म्हज्या मोगाचेर शुक्रार एडिक्शन दुबाव प्रत्येक तरान जायते काम हाताक घाल्ले जायना अस्कत काय प्रत्येक तरान मुडानंबिके अडकळ्यो ह्या सगळ्या खातीर विशेष रीतीन मागणें आसा आनी तुमची खंयची पेटिशन आसात आज उबार मागा हे मोठो उपास केला कितल्या लोकांनी आज मागया तोच जेजू आमच्या आदाराक येतलो येवकरी सकत आमच्या कुटुंबांत आमच्या कुटुंबाच्या साद्यान जण एकला ते वाळून येतली निरंतरी आमच्या खातीर मागा हे लिंक एकामेकाक फॉरवर्ड करा प्रत्येक तरा म्हज्या मोगाचें न्हू युथाचे चॅनल आसा तुम्ही पळयला तांतूं तुमच्या भुरग्यांक सबस्क्रायब करूंक सांगा आनी हे चॅनलांत भुरग्यांक तुमी दिया मोठवे मागणें आसा सोमारात हांव तांच्या खातीर एक विशेष मोठवे आराधन आसतलें याजाक अंतू हे चलोवन व्हरतले जण एकल्यांक आशिर्वादचो दीस फावो जावं दी आमेन.